लुका प्रमाणे सुवार्था. तिरवो बांदचे विशांत सवाल. ताच्या उलोवण्यांतच ताका सामटायसाय आनी अशें ताका धर्न अधिपतीच्या अधिकाराक आनी पदवेक दिसय म्हूण एक संदर्भ मेळोवंक ते पारोत करून रावले आनी सात्वीक मनशांचें रूप घेया म्हूण शिकोवन दिवन तांणी ताचे सरशी बेदी धाडले. हांणी येवन ताचे लागीं अशें विचारलें, मेस्त्री, तूं शीदा उलयताय आनी शिकयताय म्हूण आमी जाणाव. तूं कोणाची पक्षा घेनाय, बगर देवाची वाट सता प्रमाणे शिकयताय. तर सांग आमकां, रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो तें कायद्या सारकी ना. पूण ताणें तांची नाड बूद पारखिली आनी म्हणलें, म्हाका एक नाणें दाखया. कोणाचें हें रुपणें, कोणाची ही लिपी? तांणी जाप दिली, चक्रवर्तीची. जेजून तांकां सांगलें, तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया, देवाचे देवाक दिया. ताणें दिल्ले जापीक आजाप जावन ते वोगेच रावले. लोकां मुखार ताणें सांगलेल्यांत कांय चूक धरूंक तांकां साध्य जालें ना. आमेन.